दूरदर्शन पळोवपी सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार। शिक्षण क्षेत्रात जायतो विकास जायत आसा। आमचे गोयचे मानादीक मुखेलमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांणी शिक्षणीक मळ विकसीत करपाक जायत्यो संधी उपलब्ध करून दिल्ल्यो आसात आनी आमी ताचो लाभ घेत आसा। हालींच आमच्या ह्या माणकुल्या गोंयान भारताचे गृहमंत्री श्री अमित शाह येवन गेल्ले आसात। 14 ऑक्टोबर ह्या दिसा नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटीचे धारबांदोड्या परमनंट थळ म्हूण आनी कुर्टी फोंड्या हांगासर तात्पुरते थळ म्हणून तांणी भुमिपूजन करून मुळावण घाल्ले आसा। नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटी जी आसा ती संशोधनात्मक आनी शैक्षणिक क्षेत्रात तिणें आपले नांव केल्लें आसा। फॉरेन्सिक्स फिजिक्स, फॉरेन्सिक बायोटेक्नॉलॉजी, न्यूरोसायकॉलॉजी, डिजिटल सेक्युरिटी, सायबर क्रायम ह्या सगळ्या क्षेत्रात ह्या युनिवर्सिटीचे खाशेले अशे नांव जाल्ले आसा। गुजरातात आमचे मानादीक भारताचे जे प्रधानमंत्री आसात श्री नरेंद्र मोदीजी हे गुजरातचे जेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्ले त्या वेळार त्यांनी गुजरातात ह्या फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटीची स्थापना केल्ली। ताचो मूळ हेतू एकूच आशिल्लो की फॉरेन्सिक सायन्स ह्या क्षेत्रान जायते कुशळ अशे कर्तबगार वेवसायीक तयार जावचे म्हणून आनी तांचो हो हेतू सफळ जातलो हातून मात्तूय दुबाव ना। गोंयान जी ही फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटीची स्थापना जाल्या ताचे विशीं म्हायती दिवपाक आयज आमचे मदीं आसात श्री नागेश बाब सरदेसाय। तुमकां उर्बे भरीत येवकार। नमस्कार। नागेश बाब सरदेसाय हांकां वळखना अशें कोण आसचें ना। पणजेच्या नामनेच्या पिपल्स हायर सेकंडरीन ते हिस्ट्री आनी पॉलिटिकल सायन्स हो विशय शिकयतात। खंयच्याय विशयाचेर जर तुमकां म्हायती जाय आसत तांचे कडेन विचारल्यार पुरो, तुमकां इत्यंभूत आनी खोलायेन म्हायती मेळटली। राज्यस्तरीय स्पर्धा परीक्षांचेर ते मार्गदर्शन दितात। म्हाका सांगपाक खोस भोगता की हांवूय तांचे एक विद्यार्थिनी जावन आसा आनी तांच्या मार्गदर्शना खाला हांव आयज एक शिक्षिका जावन आसा। तर आयज आमी नॅशनल फॉरेन्सिक युनिवर्सिटीची जी शाखा गोंयान उक्ती जाल्ली आसा ताचे विशीं आमी म्हायती घेवया। नागेश बाब, तुमकां पयलो प्रश्न विचारता, ही जी फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटी जी आसा ताची स्थापना गुजरातान जाली, ती गोंया मेरेन येवपाक ताचो प्रवास कसो कितें? जशें तुवें म्हणलां, गुजरातान ताजो पयलीं विद्यापीठ सुरू जालें, राज्य विद्यापीठ म्हणून। ताजेच मागीर स्थलांतर करून राष्ट्रीय विद्यापीठ जालें। मागीर ताज्यो राष्ट्रीय विद्यापीठाचे ऑफ कॅम्पस म्हणटात तशे युनिट्स दिल्ली हांगा, त्रिपुरा आनी आतां गोंय राज्यान जशें तुवें म्हणलां 14 ऑक्टोबराच्यान सुरवात जाल्ली आसा। म्हणटकच तें आतां केंद्रीय विद्यापीठ, जशें आमचें जवाहरलाल नेहरू विद्यापीठ दिल्ली आहा, तशें आमची दिल्ली युनिवर्सिटी आसा, म्हणजे केंद्रीय स्तरा वयलीं विद्यापीठां। आमचें गोंय विद्यापीठ जें आसा तें राज्य सरकारचें विद्यापीठ, म्हणजे स्टेट युनिवर्सिटी। हाजो मुळावो फरक दोनी हांचे मदीं हो। मागीर ह्या युनिवर्सिटींतल्यान आमकां आतां कसले कोर्सीस मेळटले? हय, आतां जशें नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटी जी आसा तातूंत विंगड विंगड कोर्सीस आसा, तातूंत इवन कायद्याचें गिन्यान दिल्लें वता, LLB। पूण हांगा आमच्या सुपुल्ल्या गोंयान तांणी 4 उपक्रम सुरू करपाचो पयले खेपे निर्णय घेतला। तातूंत एक म्हत्वाचो म्हणटात तो 5 वर्सांचो इंटिग्रेटेड MSc। म्हणटकच 5 वर्सांचो इंटिग्रेटेड MSc जो फॉरेन्सिक सायन्सीन आसतलो तो 12वी नंतरचे जे भुरगे सायन्स फाट्याचे 55% चड मेळिल्ले भुरग्यांक हातूंत प्रवेश मेळूं येता। आतां हाजे भायर आनी 3 पदव्युत्तर अभ्यासक्रमूय सुरू करपाचे आसात ते। तातूंत MSc इन फॉरेन्सिक सायन्स, MSc इन सायबर सिक्युरिटी आनी MSc इन डिजिटल इन्फॉर्मेशन। म्हणजे हे तत्सम जे उपक्रम आसा जे फॉरेन्सिक सायन्स जो पळय मेन उपक्रम हाका संलग्न ते कोर्सीस आसतले। प्रत्येक कोर्साक 40 इनटेक आसा, 40। म्हणटकच गोंयान आमच्या आतां 12वी नंतरचे 40 भुरगे, ताजे भायर MSc म्हणजे जे ग्रॅज्युएट जाल्ले भुरगे आसा, BSc जाल्ले भुरगे, तांकां कंप्युटराचें ज्ञान आसचें पडटलें जर ते कंप्युटर क्षेत्रांत वता। जर कंप्युटर क्षेत्रांत ना जाल्यार ताका BSc खंयच्याय हातूंत चलता। म्हळ्यार आतां गोंय युनिवर्सिटीन जे MSc खातीर जे विशय आसात न्ही ताचे आनी ह्या युनिवर्सिटीन जे MScचे विशय आसतले
म्हणजे तुम्ही म्हणतात नी 5 वर्साचो इंटिग्रेटेड हय, कोर्स, हय. तातूंत कितें फरक आसा? आता पळय तूं, आतां जेन्ना आमी पळय 12वी नंतर 5 वर्सांचो उपक्रम म्हणलो न्ही, तो एक इंटिग्रेटेड पदव्युत्तर अभ्यासक्रम आसता. BA BEd कोर्स आसता बी तसो तसो. जसो 5 वर्साचो, जसो तुवें आतां BA BEd 4 वर्सांचो आसता, तेच प्रमाणे हें MSc जें आसता, BSc MSc इंटिग्रेटेड, म्हणजे 12वी नंतर भुरगो वचून 5 वर्सांनी भायर सरतलो फॉरेन्सीक सायन्स पदव्युत्तर डिग्री घेवन अशें. पण आतां तुवें जशें म्हणलां अभ्यासक्रम कसो आसतलो, आतां अभ्यासक्रम त्या क्षेत्राचो अभ्यासक्रम आसता. आतां ही क्षेत्र थरयिल्लें विशय म्हणजे आता MSc गोंय युनिवर्सिटीन जे आसा विशय थंय वेगळे आसात. बरोबर. इलेक्ट्रॉनिक्स हय, आसा हय, जावं हय. हिस्ट्री कितें बरोबर, आसा हय. तशेंच विशय हांगा आसतले ह्या म्हणजे हे युनिवर्सिटीन. विशय जशे आतां आमी म्हणला पळय MSc सायबर सिक्युरिटी, म्हणटकीर MSc डिजिटल फॉरेन्सीक, हे जे विशय आसा पळय तातूंत ज्ञान दिल्लें वतलें. म्हणटकीर आमच्या गोंयच्या विद्यार्थ्यांक जर दाखलो घेवपाक जाय जाल्यार एडमिशन प्रोसेस कसो आसतलो? आतां हें विद्यापीठ जें आसा पळय तें राष्ट्रीय पांवड्या वयलें विद्यापीठ आशिल्ल्या कारणान राष्ट्रीय थरा वयली परीक्षा, प्रवेश परीक्षा जातली, एंट्रन्स एग्जाम. पूण तातूंत एक कॅच आसा. कॅच म्हणजे कसो, प्रत्येक 4 उपक्रम जे गोंयांत सुरू करपाचे तांणी थारायला, तातूंत प्रत्येक उपक्रमान 40 इंटेक आसा. आतां समज तर एप्लिकेशन करपी भुरगे जर 80 पेक्षा चड जाले, म्हणटकच आतां एक MSc BSc MSc इंटिग्रेटेड प्रोग्राम आसा, तातूंत जर हे करपी एप्लाय करपी भुरगे 80 पेक्षा चड जाले जाल्यार राष्ट्रीय थरा वयली परीक्षा जातली. समजलें न्ही? आनी जर ते 80 पेक्षा कमी जाले भुरगे जाल्यार तांकां 12वेचे जे पळय गुण मेळ्ळ्या ताजेर मेरीट लिस्ट काडटले. आनी ताजे भायर रिजर्वेशन जे पळय लागू आसा पळय केंद्रीय विद्यापिठांक, देखीक आमचे शेड्यूल कास्ट भुरगे आसतले, शेड्यूल ट्रायब भुरगे आसतले, OBC भुरगे आसतले, आनी आतां नवें आयिल्लें आसा इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन म्हणून, तांचे खातीर तत्सम आरक्षण आसतलें. म्हणल्यार हे आता दाखलो घेवपाक एंट्रन्स परीक्षा आसतली, मागीर ताच्या खातीर विद्यार्थ्यांची पात्रता एलिजिबिलिटी फक्त 12वीच आसतली. 12वी म्हणजे जो जर BScचो उपक्रम आसा ताका 12वी, 12वी. जर MSc जर आसत जाल्यार BSc BSc कंप्युटर सायन्सान ताका म्हणजे ताका कंप्युटराचें गिन्यान आसचें पडटा. हय. आतां आमच्या गोंयांत खुबश्यो डिग्री कॉलेजीस आसा, युनिवर्सिटीज आसा, तातूंत आनी ह्या युनिवर्सिटीन कितें फरक आसा अशें तुमकां दिसता? आतां पळय आमचें गोंय विद्यापीठ जें आसा तें राज्य पांवड्या वयलें विद्यापीठ, स्टेट युनिवर्सिटी. आतां हें विद्यापीठ जें आसा, जशें हांवें उदो म्हणलां जवाहरलाल नेहरू युनिवर्सिटी दिल्ली जी स्थित आहा, तशें दिल्ली युनिवर्सिटी दिल्ली स्थित आसा. आनी हें विद्यापीठ ते पांवड्या वयलें विद्यापीठ म्हणजे सेंट्रल युनिवर्सिटी. म्हणजे आमचे भुरगे जे हातूंतल्यान जे प्रवेश घेतले आनी फाल्यां डिग्री पदव्युत्तर उपक्रम घेवन भायर सरतले, ते राष्ट्रीय पांवड्यार आपलें नांव कमोवंक शकता. म्हणजे हो राष्ट्रीय विद्यापीठ. आनी आमकां जशें तुवें उदो म्हणलां, धारबांदोडा हो आमचो गोंयचो 12वो तालुको आनी आमचो सगळ्यांत तन्नो तालुको. सो ह्या 12व्या तालुक्यान शिक्षणाची गंगाचो प्रचार आनी प्रसार बरे बरे पद्दतीन जातलो, हातूंत इल्लोसो दुबाव ना. आनी हाजे बरोबरूच आनी एक आतां रोखडीच आमची युनिवर्सिटी येवपाची आसा कायद्याचें गिन्यान दिवपी, ती बी धारबांदोड्यानूच येतली. म्हण आमी अशें म्हणटाले की धारबांदोडो हो एक मागाशिल्लो तालुको, पण पयलीं तो सांगे तालुक्यान आशिल्लो. उत्तर जो सांगे तालुक्याचो उत्तर भाग आसा पळय तो धारबांदोडो केला आतां. म्हणटकच धारबांदोड्यान हो बरो उपक्रम येता. आमचे राज्यस्तरीय ज्यो युनिवर्सिटी आसा तातूंत आतां गोंय सरकार कितें स्किम्स बी दिता. आतां ही केंद्रीय कशी न्ही, म्हणटकीर तांच्यो कितें स्किमी विद्यार्थ्यां खातीर कितें येवजण्यो बी आसात? हय. आतां जे केंद्रीय विद्यापिठाचे जे पळय नेम आसा, म्हणजे जशें तुवें म्हणलां कितें स्किमी आसा, स्कॉलरशिपी आसा, ज्यो पळय निडी एंड डिजर्विंग स्टुडंट आसा, गरजुवंत भुरगे आसात पळय, तांकां स्कॉलरशिपी तांचे जे पळय म्हत्वाचे आमचे हे खिणाक आमी मुजरत आमचे पळोवप्यांक सांगूं सोदता की www.nationalforensicScienceUniversity म्हणजे .nfsu.ac.in आतां आमच्या स्क्रिनीर दिसता. म्हळ्यार ह्या सायटीचेर ह्या गेल्यार सायटीचेर सगळें ते A to Z म्हणटा तशें सगळी म्हायती दिल्ली आसा. पूण आमच्या पळोवप्यांक आमी हे खिणाक आनी एक सांगूं सोदता की तांणी वेळ काडचो न्हय, कित्याक 25 तारखेक लास्ट डेट. म्हणजे रोखडेंच वचून लॉग इन करचें आनी आपले दाखलो भरचो, कित्याक ऑनलायन पोर्टलाचेर हें एप्लिकेशन भरपाचें आसा. विंगड कोर्स आपले पळोवचे. 12वी नंतरचो भुरगो BSc MSc इंटिग्रेटेड वचूं येता, ताजे नंतर ग्रॅज्युएट जाल्लो भुरगो MSc वचूं येता.
दाखलो करपा खातीर भुरग्यांक आतां पयशांची गरज आसतली हय, हय. म्हणटकीर फी स्ट्रक्चर बी कशें कितें आसा? फी स्ट्रक्चर म्हणजे आता पयली प्रवेश परीक्षा जातली, एंट्रन्स एग्जाम जातली आणि एंट्रन्स एग्जामीक जशी पळय फी तांणी नमूद केल्ली आसा ते हाजेर हय. पोर्टलाचेर त्या प्रमाणे तांणी ती फी भरपाची हय. आणि जशें हांवें उजव म्हणलां जर इनटेक कॅपेसिटी एका कोर्साची 40 आसली आनी 80 वयर भुरगे जाले हय. आनी एकदां रिपीट करता 80 वयर जर भुरगे जाले जाल्यार एंट्रन्स एग्जाम जातली आं. ते कोर्सा खातीर. आतां गोंयांत आमचे फक्त 4च कोर्स आहा जशे नॅशनल युनिवर्सिटीन खूब कोर्स आहा पूण गोवा आमचे आतांच उगम जाला न्ही ह्या युनिवर्सिटीचो म्हणटकच ताका लागून फक्त 4 कोर्स आनी हे 4 कोर्सां खातीर 40 अशें म्हणटकच ती प्रवेश जे आसता प्रवेश एग्जाम जातली जर 80 पेक्षा चड गेले भुरगे जाल्यार पूण ती एंट्रन्स एग्जाम जी जातली पळय न्ही ती MCQ पद्दतीन जातली विशय आसतलो फॉरेन्सीक सायन्स. सो विशय जो पळय फॉरेन्सीक सायन्स आहा हो बायोलॉजी कडेन संलग्न विशय आसा म्हणटकच आतां आमी म्हणटा DNA म्हणटा किंवा फिंगर प्रिंटींग म्हणटा ते संदर्भान जर तांणी वाचत भुरग्यांनी जाल्यार तांकां सोंपें पडटलें हय प्रवेश. आतां आमचो भारत देश जो आसा तो संशोधन रिसर्च ह्या मळाचेर पावलां मारता. ह्या युनिवर्सिटींतल्यान ह्या क्षेत्रांत कितें वाव आसा अशें तुमकां दिसता? आतां हो एक खूब बरो प्रश्न आसा कित्याक आतां पळय आमचे गोंयचे जे पळय पुलीस मुखेली आसा मिणा साहेब ताणें पयरूच म्हणलां की जशें आमच्या गोंयांत आतां फॉरेन्सीक लॅबोरेटरी वेर्णे आसा सालसेट मालान आमच्या सालसेट तालुक्यान म्हणटकच थंय जी लॅबोरेटरी आसा पळय तातूंत आतां पळय DNA जे आसा फिंगर प्रिंटींग आसा आतां आमच्या गोंयांत क्रिमिनल रेट वाडत आसा पळय वाडची न्ही पूण ती कांय कारणवश वाडटा म्हणजे आमचें गोंय आतां खूब विकसीत जाल्ले कडेन आसा उदरगत जाता गोंयांत तशें तेंय बी ताजे ऑफशूट्स ते म्हणटकच आतां बारीकचे बारीक ज्यो पळय क्रिमी जातात गोंयांत त्यो सुद्दां रिकॉर्ड केल्ल्यो वता पूण ताजे खातीर आतां सगळे हे रिपोर्ट जे आसात पळय ते सगळे हांगा आमकां ताजे हे मेळना रिजल्ट मेळना सो ताजे खातीर हे भायर धाडचें पडटा आनी कळाव जातात ते रिजल्ट हांगा यो म्हणसर पूण ही विद्यापीठ जशें हांगा आयलें तो कळाव जावचो ना आनी आमकां सुटसुटीत भशेन हे रिजल्ट मेळटले. हय आतां आमचें गोंय विद्यापीठ आसा म्हणटकीच थंय पयसुल्ल्यान भुरगे येतात विद्यार्थी येतात तांचे खातीर राबित्याची वेवस्था आसा. आतां ही युनिवर्सिटी आमच्या गोंयांत आतां स्थापीत जाल्या न्ही म्हणटे भायलेय भुरगे येवंक शकता आमचेय भुरगे पयसुल्ल्यान मागीर राबित्याची बी वेवस्था कितें आसतली? आतां सद्या आमचे जो पळय कॅम्पस ऑफ कॅम्पसाचोच तात्पुरते स्वरुपाचें जे आमचे कुट्टी फोंड्या आमचे पयलीं पशुसंवर्धन खात्याचे गेस्ट हावस आशिल्ले तेच गेस्ट हावस मेक शिफ्ट कॅम्पस म्हणून ते करतले. नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या आठवड्याच्यान क्लासी सुरू जातल्यो आनी जशें आतां तुवें म्हणलां हॉस्टेल फॅसिलिटी बी सद्या तरी आतां नवेच नेसंट आसा सद्या तरी विद्यापिठान अश्यो हॉस्टेल बी फॅसिलिटी ना पूण अशे पेईंग गेस्ट बी ते हाजेर केस टू केस बेजीस विद्यापीठ पळयतले. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जी आसा आमचें नवें शिक्षणीक धोरण जें आसा 2020 ताच्या संबंधान म्हणजे ह्या युनिवर्सिटींतल्यान तातूंतल्या येवजण्यांचो कितें लाभ मेळटलो आमकां? हय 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 म्हणजे आतां पळय राष्ट्रीय जे पळय शिक्षण धोरण 2020 जे पयले खेपे 34 वर्सांनी आमकां आमचे मुखार हे सामकार आयला आनी तातूंत मेन म्हत्वाचो उद्देश म्हणटा पळय आसा तो स्कील एज्युकेशन म्हणजे कुशळताय शिक्षण. आज आमी पळयत न्हय जाल्यार जे पळय स्नातक भायर सरतात विद्यापिठांतल्यानी तांकां थियरी आसता नॉलेज पूण प्रॅक्टिकल नॉलेज म्हणजे ऑन द जॉब ट्रेनींग म्हणटा पळय हें ऑन द जॉब ट्रेनींग आतां जशें आतां तुवें म्हणलां राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 6वी नंतरूच भुरग्यांक तें ट्रेनींग दिल्लें वता म्हणजे तातूंत रोबोटिक्स आयले आतां अटल टिंकरींग मिशन म्हणून अटल आमचो इनोव्हेशन मिशनाचो निती आयोगाचो व्हडलो मोठो उपक्रम आनी गोंयांत सुद्दां ह्यो कितल्योश्योच प्रयोगशाळा घाल्ल्यो आसा विंगड शाळांनी आनी तातूंत कितें आसा म्हत्वाचो जो पळय स्ट्रेस आमचो आसा तो स्ट्रेस हे भुरग्यांक स्कील एज्युकेशनाचो एम्पावर करपाचें. आतां ही एक फॉरेन्सीक सायन्स म्हणल्यार एक स्कील कशी म्हणजे जेन्ना भुरगे प्रयोग करतले जेन्ना भुरगे प्रयोगशाळेन वचून ते संशोधन करतले कित्याक R&D बगर आमचो देश फुडें वचूंक शकना आनी रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट जेन्ना जातलो तेन्ना खऱ्या अर्थान विज्ञानाचो प्रचार आनी प्रसार जावपाक शकतलो. तातूंत हो जो पळय आमचें राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आसा तें हाका पोशक अशें थारतलें कित्याक पोशक अशें थारतलें म्हणल्यार कशें आतां फुडें हे विद्यापिठान सद्या तांणी स्नातक आनी पदव्युत्तर हे दोनूय उपक्रम हाडल्या कालांतरान ते डिप्लोमा कोर्सीसूय हाडूं शकता. म्हणजे तातूंत कितें जातलें
जशें शिक्षण धोरण नवें शिक्षण धोरण आयलां आतां अस्तित्वानूय आयलां तें. सो अस्तित्वान येतकच आतां विंगड विंगड जे धाकटे स्थानक म्हणजे एक्झीट एंट्री स्कीम म्हणून आसतली. 6 म्हयन्याक कोर्स तूं मागीर भायर वच जोड परत यो अशें एंट्री एक्झीट आपल्याक पॉलिसी. जाय तेन्ना ड्रॉप घेवन दुसरें कितें करूंक बरोबर. शकता. म्हणजे तुका एक 5 वर्सांचो एक मुबा दिल्ली वतली एका कोर्साक अशेंय जावं येता. आनी तुका जाय तेन्ना तूं एक वर्स भायर वच, तो डिप्लोमा कर, तो तूं हें कर, मार्केटान एक्सचेंज हें कर आनी परत तूं जॉयन जा फॉर फर्दर एज्युकेशन अशेंय जावं येता. सो तातूंत हो खरोच बरो कोर्स थारतलो आमकां अशें दिसता आमकां. हय. आतां गोंयान एम्प्लॉयमेंट हो प्रॉब्लम तुमकां खबर आसा. खुबशे भुरगे जे आसा ते शिक्षण घेवन ग्रॅज्युएट जावन पदव्युत्तर जावन बेकार रावतात. सो ह्या युनिवर्सिटीच्या मार्फत म्हणजे आतां ही स्थापन जाल्याच न्ही हांगा, सो आमच्या विद्यार्थ्यांक कितें रोजगार संदी हय मेळटल्यो? हय. इनफॅक्ट हे आमच्या विद्यार्थ्यांक ही एक भांगराची संदी तांणी वगडावची न्हय. कारण आमचे आतां कितलेशे भुरगे पुलीस जाता पळय, पुलीस जाता किंवा PI पुलीस सब इन्स्पेक्टर जाता, पूण तांकां फॉरेन्सीक सायन्स म्हणटा तो एक उपक्रम खबर नासता. इवन कायद्याचे सुद्दां विद्यार्थी जे आसता पळय, कित्याक कायद्यानूय हें शिक्षण घेवपाचें हें आसा, मुभा आसा. म्हणटकच कितें जाता, फॉरेन्सीक सायन्स तुका नॉलेज ना जाल्यार तो एक आनी एडिशनल कोर्स करचो पडटा. म्हणजे आतां जे आमचे भुरगे हे फॉरेन्सीक हातूंतल्यान पास जातले युनिवर्सिटींतल्यान, जावं ते MSc जातले, इंटिग्रेटेड MSc किंवा MScच जातले, तांकां फाल्यां ऑल इंडिया लेवलाच्यो ज्यो UPSCच्यो परीक्षा आसता धरया, तांकां IPS बी जर जातले जाल्यार तांकां एक एडेड एडवांटेज जातली. तांकां एक आनी एक फेदर इन द कॅप कशें. कित्याक नॉर्मली जो आमचो एक स्नातक आसता तुवें उलोवंक कशें म्हणलें पळय, गोवा युनिवर्सिटीन विंगड विंगड उपक्रम आसा, देखीक इलेक्ट्रॉनिक्स आहा, फिजिक्स आहा, हिस्ट्री आहा, केमिस्ट्री आहा, ज्योग्राफी आहा, तातूंत हे उपक्रम हो उपक्रम आमकां नवो गोंयांत. त्या खातीर आमकां खरोच फायदो जातलो हाजो. आतां गोवा युनिवर्सिटीन आमकां जे शिकयतात टिचर्स ते PhD होल्डर असतात. तशें ह्या युनिवर्सिटीन जे आसा ते एक्सपर्ट्स येतले, प्रोफेशनल आसतले, तांची कितें एलिजिबिलिटी आतां आसतली? कितें आसा आतां हे राष्ट्रीय धोरणान कशें म्हणलां की राष्ट्रीय धोरण फक्त डिग्रीचेर स्ट्रेस करना. राष्ट्रीय धोरण भुरग्याची गिन्यान कितलें आत्मसात केलां भुरग्यान ते ताजेर स्ट्रेस भर आसा. म्हणजे तसो भर म्हणजे कितें, आतां भायले विद्यापिठांतले सुद्दां प्राध्यापक हांगा येतले. आतां तुवें फॉरेन्सीक सायन्स म्हणलें म्हणटकच ते तत्सम क्षेत्रांतलेच हे प्राध्यापक आनी प्रोफेसर ते अपॉयंट जातले तांकां. आनी हें जें आमचें कन्वेन्शनल विद्यापीठ आहा ते कन्वेन्शनल विद्यापिठांतलें हें प्रोफेशनल विद्यापीठ कशें, म्हणजे त्या क्षेत्रांतले सब्जेक्ट स्पेसिफीक युनिवर्सिटी. फुडाराक आमच्या विद्यार्थ्यांक जर हांगा शिक्षण घेतलें जाल्यार तांकांय स्कोप आसतलो न्ही? तांकां भरपूर स्कोप हांगा आसा. वेकन्सीज तयार आसतल्यो, ते स्वता प्राध्यापक जावंक शकता. स्वता जावपाक शकता. बरोबर आसा तुमचें. शेवटचो निमाणचो एकूच प्रश्न विचारतो तुमकां, म्हणजे आतां तुमचे ह्या युनिवर्सिटी बद्दल तुमचें मत कितें आसतलें? आतां इतलीं वर्सां आमी पळयताले गोवा इज अ पिसफूल स्टेट म्हणटाले आनी आतांय पिसफूल स्टेट आहा आनी फुडेंय पिसफूल स्टेट उरतली अशी आमी अपेक्षा धरतात. पूण तरी पूण तातूंत कांय आतां गोवा इज ग्रोईंग म्हणटा, गोवा इज इवॉल्विंग. आनी इवन फॉरेन्सीक सायन्स हो एक उपक्रम आसा. आतां सायबर क्रायम जशें आतां उपक्रम हो मोठो उपक्रम. आतां सायबर क्रायम्स म्हणल्यार इवन आतां आमचो न्यायाचो जो फांटो आसा, लॉचो फांटो, तोय विकसीत जायत वता, इवोल्युशन जायत वता. आनी तातूंत आतां पयलीं आमकां खबर नाशिल्लें सायबर क्रायम्स ऑन द नॅट म्हणल्यार कितें तें. म्हणल्यार आतां हॅकिंग म्हणून आसा, व्हायरस म्हणून विंगड विंगड उपक्रम आसा. म्हणजे जशें म्हणटा आमी विज्ञानाच्या जगात रोगी फार म्हणटा मराठीन, तेच प्रमाणे न्ही आतां जेन्ना पळय सायबर क्रायम्स वाडत वता, सायबर क्रायम्स टॅकल करपा खातीर तशे कायदे येवंक जाय. पूण कायदे काय झप्प करून येवचे ना. पयलीं गुन्यांव जातले आनी गुन्यांवाक मागीर ते आळाबंद हाडपाक, गुन्यांव कमी करपाक कायदे अस्तित्वान येतले. सो कायदे आतां अस्तित्वान येता. सो डिजिटल फॉरेन्सीक हें सगळें नवें आतां ही काळाची गरज आनी आमी तातूंत फाटीं उरूंक शकना. म्हणून आमची जेन्ना भुरग्यांनी फाटीं रावचें न्हय म्हणून आतां हो जो केंद्र सरकारचो उपक्रम खरो मोठो उपक्रम, खरो तोखणाय करपाचो, खरो तुस्त करपाचो उपक्रम, तशें आमचें हें फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी जेन्ना खऱ्या अर्थान ताजें परमनंट स्टेशन, परमनंट कॅम्पस सज्ज जातलो धारबांदोड्या आनी आमचे कितलेशेच तरणाट्यांक थंय नोकऱ्यो मेळटल्यो, जावं त्यो ऑफिसाच्यो नोकऱ्यो मेळटल्यो, जावं त्यो प्राध्यापक नोकऱ्यो मेळटल्यो. ताजे भायर इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट खूब जातलो. थंय हॉटेलां येतलीं, थंय आनी हें जातलें रियल इस्टेट येतली आनी अशें करून तालुक्याचोय ग्रोथ जातली. आनी अशें आमी म्हणूंक शकचे ना की धारबांदोडा आमचो 12वो तालुको हो आमचो मागाशिल्लो तालुको अशें आमी म्हणूंक शकचे ना हाजे फुडें. सो आमचे जे पळय पळोवपी आसा आनी तरणाटे तांणी ही संदचो फायदो घेवचो आनी 25 तारीख ही निमाणी डेट एप्लाय करपा खातीर. ताजे नंतर
जर तांचे जर भाग्य बरें आसा जाल्यार तांकां 12वीच्या परीक्षेचेरूच हे लेट मेळूं येता. ऍडमिशन्स बी आसची ना सर? ना, एंट्रन्स म्हणजे केंद्रीय विद्यापीठ आशिल्ल्यान लास्ट डेट आसा पळय, वी हॅव टू स्टिक टू द लास्ट डेट. पोर्टलाचेर तांणी आपले हें करचें, नावनोंदणी करची. आता ऑलरेडी तांच्यांनी 12वी जावन खंय ऍडमिशन घेतला आणि तांकां ते घेवं सोडून येता थंय जॉईन जावपाक जाय जॉईन जाल्यार न्ही, पयलीं एंट्रन्स हें करपाचें न्ही, ताजे नंतर तें सक्सेसफूल जालें जालें जाल्यार. किंवा समज तर आतां म्हणटा तशें हय. जर 80 परस एका कोर्साक जर कमी भुरगे आसले समज BSc MSc जाल्यार तांकां 12वीच्या परीक्षेचेरूय मेळूं येता. हय. हय. परत एकदा तुमी ती सायट मातशी सांगल्यार बरें जातलें. सायट जी पळय आसा ती www.nfsu.ac.in. हय. आनी एकदां रिपीट करता, www.nfsu.ac.in. ही सायट गुगलाचेरूय, आतां सगळे गुगलाचेच यूग हे, ते गुगलाचेर मारल्यार सायट मेळटा. सर शेवटचो म्हणलें खरें, पूण आनी एक प्रश्न विचारन दिसता म्हाका. विद्यार्थ्यांक खातीर जसो स्कोप आसा तसो शिक्षकांक खातीर ह्या युनिवर्सिटीन कितें स्कोप आसा? बरोबर आसा. आज जो पळय विद्यार्थी म्हणटा आमी तो फाल्यांचो नागरीक देशाचो. हय. तशें आयचे शिक्षक आयचेय नागरीक, फाल्यांचेय नागरीक, कळ्ळें न्ही. आनी ताका लागून न्ही विद्यार्थी आनी शिक्षक आनी काळाचे अनुसरून ताणें पळोवपाक जाय. म्हणजे दे हॅव टू बी वन स्टेप अहेड ऑफ द सिच्युएशन. म्हणजे आज जर आमी म्हणटात पळय कोंकणीन सितीदान पांय घाल रे जोगी, म्हणटकीर आमी केअरफुली वावर करपाक जाय हे संदर्भान. आनी आमकांय थोडीशी जाणीव आसपा जाय. सायबर क्रायम आमचे कशें आमी इन्वेस्टमेंट करता, थंय आमी आमचे ते पळय कोड आसता ते कोणाकूय सांगचे न्हय, म्हणजे सायबर क्रायम्स कमी करच्यो. आनी हे संदर्भान आमी अलर्ट आसपा जाय. आनी अलर्टनेस जर दवरत न्ही, आमकां हो कोर्स म्हाका दिसता आमचे जे पळय भुरगे जेन्ना पास आवट जातले तेन्ना आमी ते भुरग्यांक हांगा सुद्दां हाडूं शकता, म्हणजे काळांतरान. जाल्यार ते भुरग्यां कडल्यान आमकां आयकुपाक मेळटलें की हो कोर्स कितलो आमकां लाभदायक थारता तो. तुमचे कडल्यान खूब अशी बरीशी मोलादीक आमकां म्हायती मेळ्ळी. विद्यार्थ्यांक, पालकांक ताचो खूब आदार जातलो. देव बरें करूं तुमकां. दूरदर्शना वेल्या पळोवप्यांक म्हाका सांगन दिसता की ही जी एक बरी संद आमकां नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटीच्या माध्यमांतल्यान मेळटा, ताचो विद्यार्थ्यांनी लाभ घेवचो आनी आपलो फुडार घडोवचो अशें हांव सगळ्यां कडेन मागणें करतां. देव बरें करूं.